भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जरम्या प्रवाद्या पुस्तकान 20:30-3 वूळ 3 आमकां उतार अशें म्हणटा. मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक प्राप्त जावं दी. हो सोमाराचो दीस देव आपल्या दैवीक शक्तीन तुमकां जण एकल्यांक बरो दी. दैवीक ध्यानान बरो दी. तसो पवित्र आत्मो आयच्या दिसा तुमकां लेड करूं दी, गायड करूं दी. तसो पवित्र आत्मो रायट वाट आज जण एकल्यांक आज फावो करूं दी. तसो पवित्र आत्मो जेजूच्या मोगांत आमचे काळीज लासूं दी. तसो पवित्र आत्मो सर्गेची दैवीक सकत आज आमी अनुभव करूं. पवित्र आत्मो भावार्थांत मुखार व्हरून दी. आज पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत एक महत् कार्य करतलो. त्या खातीर आत्म्याचो ताळो अंतस्करणाचो ताळो ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आयकुया. उतार आमकां अशें म्हणटा की भो अपुर्बायन जर्माय चॅप्टर 33:3 तुका कळीत नांते वर्ते गुट हांव तुका सांगतलो. तुका कळीत नांते तुका आज कशें चलोन व्हरताय सो दीस तुका कळीत ना. आज पडचेर आसा उरचेर आसा म्हाका तुमकां कळीत ना. आज सोमाराच्या दिसा आमी कितें करूंक वेता आज खंयची वाट धरता आमकां कळीत ना. देवाचो आत्मो आज आमकां लीड करतलो. देव आमकां गायड करतलो. म्हज्या मोगाचेनो आयचो दीस प्रत्येक तरान ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ता ते होदवोन आमी जिवोंक जाय. त्या खातीर मागया जेजूच्या भाग्यवन खुर्सा तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. देवस्थानाच्या ताळ्याक हांवें कान दिनासतना हर एक दिसा सोम्या तुज्या ताळ्याक कान दिवंक म्हाका आदार दी, बळ दी. सकाळचो वेळ देवाक अर्घ दिवचो. सकाळचो वेळ आमी देवाक स्तुती करचो. सकाळचो वेळ म्हज्या मोगाच्या देवाचो ताळो आमी ह्या सकाळच्यो आयकूंक जाय. सगळो दीस चलोन व्हरूंक त्या देवाचो आदार मागया. म्हज्या जाणवाया प्रमाणे तुमच्या जाणवाया प्रमाणे कांयच जायना. जावं फ्रो म्हज्या मोगाचेर आमी निसरते आसां. आमकां दीस कश्ट मारते आसा चलोवंक. आज ओनली आत्म्याचो आदार आमकां गरज आसा. आत्म्याचो आदार त्या खातीर आज मागूंक जाय आमी प्रत्येक तरान देवाचो आत्मा आमकां लीड करूं दी. उतार अशें म्हणटा की
जर्माया प्रवादे पुस्तकान 23:3 वळ 3 आमकां अशें म्हणटकी तुका कळीत ना ते वर्ते गुट आस हांव तुका कळीत करतलो. परतून म्हणटा तुका कळीत ना ते वर्ते गुट हांव तुका सांगतलो. आज एक वर्ते गुट हांव तुका सांगता. आज वर्ते बंडर हांव तुज्या मुक्त्याकन दवरता. प्रथा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स एकडी वाचचे आमी द्वितीय नियमान 28 वळ 12 एकडी वाचचे आमकां भोव आपुरबायन उतार आमकां म्हणटा की हांव तुज्या खातीर आकाशाची दारां उक्ते करतलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पोर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे दार उक्ते करतलो. आपले आकाशाचे दार उक्ते करतलो. तुझे भुंयक फावो त्या तुवें काळात हाता घाल्ल्या कामाक तुझ्या सगळ्या मुखल्या जिविताक फावो त्या काळार पावस दितलो. भुंयक फावो तेळो पावस दितलो. प्रत्येक तरां तुका तूं दादुशी जातलोय. तूं तुजी जिवितांत वर्ती सकत तूं अनुभव करीतलो आयच्या दिसा. प्रत्येक तरां म्हणटा की आकाशाचे दार तुज्या खातीर उक्ते करतलो. प्रत्येक तरां तुजे भुंयक फावो तेळो पावस जातलो मुखार. आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर कामाचेर आपलो सर्वेस्पर देवाचो आशीर्वाद देवन येतलो. म्हज्या मोच्या आपुरबायचे उतार डिट्रोनॉमी 28:12 आज प्रयत्न बरोवंक गया आनी वाचा कित्याक म्हळ्यार उतार आमकां अशें म्हणटा की उतार आमकां अशें म्हणटा की आज तुवें हाता घाल्ल्या सर कामाचे सर्वेस्पर देव आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर देव आपल्या आशीर्वादांनी भरतलो. सर्वेस्पर देव आपल्या दैवी शक्तीन भरतलो. सर्वेस्पर देव तुका वाट दाखयतलो. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कोणा लागीं चिपकोन रावूंक जाय. आशीर्वादीत करचे देवा ते चिपकोन रावूंक जाय की या तात्कालिक क्षणिक सुखा लागीं आमी चिपकोन रावूंक जाय. ताजे सकाळचे रिपेंटन्स करेन मागया. सम्या म्हजो आत्मो म्हजी चिंतना म्हजी कूड तुज्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान नितळ कर. वायटा थावन म्हाका निवार. वायट सांकळेक हांव वळख जायनासतना वायट पदवेक हांव वळख जायनासतना प्रत्येक खोट्या स्पिरिताच्या उतराक हांवें कान दिनासतना सम्या दैवीक उतरांत हांव एक जावन रावूं. दैवीक शक्यते हांव बळवंत जावन रावूं. दैवीक शक्यते हांव एकवटून रावूं. आज म्हाका सकत तोळ करपा लाभय म्हणून मागता आसतना कित्याक सोमिसमुसो गवडी साम 23 वर्स आमकां अशें म्हणटा की किर्तन 20:3 वळ 4 आमकां म्हणटा की काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट भियाना. काळक्या फालक्यांत आमकां कळीत ना आमची वाट रायट ते रॉंग म्हणून. आमकां कळीत ना आमी हाता घालचे बिजनेस रायट ते रॉंग म्हणून. आमकां कळीत ना आज हांव इंटरव्यूक वेता थंय कितें जावचें आसा. बट देवाचो आत्मो आमकां लीड करची जाला. आमी ते सोम्या ते बळवंत जावन रावूंक जाय. साम 91 वर्स 1 म्हणटा किर्तन 90:1 वळ 1 अशें आमकां म्हणटा की परमोन्न देवाच्या सावळेन तूं वस्ती करते वयसला ताचे थंय आज रावते वयसला. एकडे वाच्या साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 प्रत्येक देवाचे उतार आज म्हज्या मोगाचे देवाचे उतार आमकां एक करता. देवाचे उतार आमकां सुटका लाभयता. देवाचे उतार बंदकणीत आमकां सोडयता. देवाचे उतार आमच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काडटा. देवाचे उतार आमच्या मोतींतले अस्कत काय असमाधान पयस करता. देवाचे उतार आमकां समजयता. देवाचे उतार आमकां शिकयता. देवाचे उतार सर्गीची वाट दाखयता. देवाचे उतार म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां देवा थंय एकवटून रावाशे हर एक दिसा आमकां बळवंत करता. म्हळ्यार स्वयं देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. एकडे वाचचे आमी साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 एकडे वाचचे आमी. जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आनी जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत म्हळ्यार ताच्या उतरा प्रमाणे जियेता वायटा फाट करता
ताचे थंय सोम्या थंय बळवंत जावन रावता आणि सर पदवेदाराचे आणि सर पदवीदाराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक तो म्हणटा, सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो तू आसरो म्हजो आसरो आणि म्हजें तू कोटे म्हजो आसरो आणि म्हजें तू कोटे म्हजो आसरो आणि म्हजें कोटे आणि म्हजे कोटे तूच म्हजो आसरो तूच म्हजे कोटे तुझ्या शिवाय दुसरें कांयच ना सोम्या आज सकाळचो वेळ सगळो दीस सोमारचो दीस आज म्हज्यान चलोवंक जायना म्हज्यान चलोवंक जायना जायते पळय आमचे मायंड अस्कत जाता आमची कूड अस्कत जाता जावं फूर आमी कंगाल जाता जावं म्हज्या मोगाचेर देव आमच्या आदाराक आसा त्या खातीर म्हणटा की काळक्या फालक्या वचलां तरी कसलेंच वायट हांव भियाना कित्याक तूं म्हजे समय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दिता परतून म्हणटा की Psalm 23 verse 1 सर्वेस्पर म्हजो कवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तसो सर्गीचो मोगाळ बाप जेजू क्रिस्त म्हजो आनी तो सडवंतार पवित्रात्मो आयचे दिसा म्हाका आनी तुका आदार दितलो त्या खातीर एकडी आमचे तोंड धांपया प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचो दैवीक सकत अनुभव करया वळा एकडी आमचे दोळे धांपया दोळे आमचे बंद करया हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया म्हज्या मोगाचो खंय आसात तुमी सोमेची दैवी सकत ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अनुभव करया मोगाळ बापा तुका आमी अर्घा दिता आसतना तुका आमी स्तुती करता आसतना तुका आमी वाकणटा आसतना तुवें केल्ल्या उपकाराक आमी सकाळच्या अर्घा दिता आसतना प्रत्येक तरा बापा ह्या सकाळच्या वेळा तूं आमकां राखून व्हरताय तूं आमकां सांबाळून व्हरताय तुज्या आत्म्यापणान चलोवंक आमकां आदार दिताय आमकां बळ दिताय आमकां सकत लाभयताय बापा आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळटार तुवें कांतयले बापा इसाया प्रवादी आमकां अशें म्हणटा गे 60 आनी 6 वोळ 13 म्हणटा गे जसो एक आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक बुजयता ताच्यान की वर्त्या रितीन तूं आमकां बुजयतलो देव जावन आसाय बापा कोणेय सांडला रे तूं आमकां सांडचो तसलो न्हय कोणेय विसरला रे तूं आमकां विसरचो तसलो न्हय बापा सगळें आमचें उणेपण ह्या वेळार सगळें आमचें उणेपण आमकां सुटका आनी सडवण लाभयते तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता द्वारे बापा ह्या सकाळच्या वेळा तुज्या दैवी शक्तीन आमकां पळय आमी चलोवंक जाय ती वाट आज आमकां दाखय बापा सगळ्या ख्यास्तीतां खरकातां अनवरातां हिरारायतां अडकळतां अडचणीतां आमकां सुटका आनी सडवण लाभय बापा आमच्या मुतीर आसते खंत बेसराय हस्कत काय हिराराय ती आमच्या तन भायर सरों दी आनी सर्गींची सकत अनुभव करूं आयच्या दिसा तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता सगळ्या आमच्या दोळे धांपया आनी म्हणया सोमेसू म्हजो गवळी जावन आसा तो तुका चलोवन व्हरतलो तो तुका राखून व्हरतलो तो तुका सांबाळून व्हरतलो तुज्या मेटां तुजो देव तुका तुज्या आदाराक ह्या वेळार पावतलो म्हजो गवळी काय ना उणें म्हाका वय सोम्या जेजू तूं म्हाका चलोवन व्हरताय सोम्या खंयच म्हाका वाट दाखयताय सोम्या तुज्या कृपेन तूं म्हाका भरता तुज्या रक्तान म्हाका नितळ करताय सोम्या जेजू तुज म्हजो बरो गवळी जावन आसा तुज म्हजो बरो गवळी जावन आसा तुज म्हजो बरो गवळी जावन आसा तुज म्हजो बरो गवळी तुज म्हजो बरो गवळी तुज म्हजो बरो गवळी जावन आसा हे सगळें समाधान शांती प्रसवा आशीर्वाद दैवी सत्याच्या पवित्र आत्म्या या सकाळच्या म्हज्या जिवितांत धाड सोम्या हो दीस आराम करूं हो दीस मुंदर व्हरो ह्या दिसा तुज्या थंय एक जावन रावूं म्हाका कृपा बळ सकत लाभय सोम्या तुका अर्घा वाकणी स्तुती पदवी होकळा आराधना वाकणी महिमा धर्माचे कडे वय सोम्या Psalm 23 verse 2 पांचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता म्हज्या आत्म्याक
नवो जीव दिता आपल्या नावा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता आपल्या नावा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता म्हज्या जेजू आयच्या दिसा नितीच्या वाटेन म्हाका चलय आयच्या दिसा पवित्रपणाच्या वाटेर म्हाका चलय आयच्या दिसा भाग्यवानपणाच्या वाटेर म्हाका चलय दुस्मान काय राग द्वेष प्रत्येक अनिष्काळपण वाईटपण प्रत्येक तरा वाईट संकटांतल्यान म्हाका सुटका आनी सर्वण लाभया वळान वैसम्या जेजू Praise you, Jesus, glory. समिस्मस गवळे म्हणे आवडा तसो बरो गवळे तुका राखून व्हरून दी तुका सांभाळून व्हरून दी कोणाचं ऑपरेशन आसा कोणाक कोण ओपन हार्ट सर्जरी आसा कोणा डायलिसिस आसा कोणा किमोथेरपी आसा प्रत्येक तरा खंयची ऑपरेशन सोम्याचे ते सरेंडर करया आणि सगळे चोळत जेजूचो आधार आम्ही मागया कोणाच्याच टेस्ट आसा जेजूच्या अमोलीक रक्तान तुझ्या टेस्ट एक आशीर्वादाची जाऊ दी किती आयच्या दिसा येऊ दी प्रत्येक मोगान ते स्वीकार करू देवाची दैवी संगत आज मुच्या त्यो आदारा पावू दी तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका गाईड करू दी लीड करू दी आवळा Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, worship you, Lord. अर्घा तुका महिमा तुका आराधना तुका भोगला तुका स्तुती तुका वंदन तुका जेजू Hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, hallelujah. महिमा तुका एकलाक सकाळच्या आम्ही अर्घा दिता तुका वाकणता तुका दिन वाचता तुका होगोळसिता तू तो आमचो राय तू तो आमचो धनी तू तो आमचो सोडवंदार तू तो आमचो जीवदाता तू आमचो बसनार तू आमकां राखून व्हरता आसाय सांबाळून व्हरता आसाय प्रत्येक तरां तुज्या दैवी सत्यान तू आमकां भर नासाय तुज्या कृपेन आमकां तू भर नासाय तुज्या अमोलीक रक्तान तू आमकां नितळ कर नासाय तुका अर्घा तुका पदवी तुका स्तुती तुका वाकणी तुका पदवी जेजू हालेलुया हालेलुया Praise you, Jesus. Hallelujah. Psalm chapter 84 verse 10 आमका उतार अशें म्हणटा कीर्तनान 24 वळ 10 प्रत्येक तरान उतार अशें म्हणटा की तुज्या आंगणान काडचो एक दीस तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन उतार म्हणटा पळया तुझ्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास सड बरो अपूर्वायची होता तुझ्या आंगणान काडचो एक दीस परतून म्हणटा तुझ्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास सड बरो नश्टाच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरात हुमरा कडेन उबो रावचे सड बरे नश्टाच्या पंगडान नष्टाच्या वाट्यांनी नष्ट थंय आज जिवोच्या बदला पातकाच्या वाटान हांवें जिवोच्या बदला देवाच्या घरा लागीं रावचें कितल्या बरें न्ही गी म्हज्या मगाशी न्हू एक ल्हानशें काणी हांवें पळयल्लें तुमच्या मुखार दवरता एक सुकण्यान एका रुखार गूड बांदलो आनी प्रत्येक तरान त्या सुकण्यान तांत्यो घाली आनी पिलाय जाली एक दीस सोरो सोदून वेता आसतना खाण सोदून वेता आसतना एक स्नेक दिवड आयलो आनी ह्या सुकण्याच्या पिलाक ताणें गिळून सोडलें खावन सोडलें आनी सुकणें पाटी घुडाक येता आसतना पिला ना हो स्नेक पाटी घुडांत वेते आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सुकण्याक बारीक खंत जाली ते घुडा लागीं रावन रडले म्हजी मोगाची पिला दुस्मान खावन गेलो न्ही गी प्रत्येक तरान दिवड या स्नेक्स म्हज्या पिलाक गिळ खावन गेलो न्ही गी जायते खंतीन बुडले रडले जायते रडले मागीर चिंतले आतां रडोवन कितें करचें शीद उबोवन गेले सगळें सोड भोंवले इल्ले मायंड शांत जाली ग्रीनरी आनी पुरो पळयलें परतून आयले आनी त्या गुडा लागीं रुखार बसले आनी आपले इतले हांसोंक लागले सुकणें आपणें इतलें हांसोंक लागले आनी
ह्यो कावळो कुशीर जावन सकाळी तो कितें घडला ते सगळे पळोवन आसलो. पिलांक दिवडा या स्नेकांनी खावचे आनी मागीर या सुकण्यां रडचे. हे सुकणें उबोवन गेले. आतां येता हांसून आसा. हो कावळो विचारता, सकाळी तुजे दुस्मानान स्नेक या दिवडान येवन तुजी पिलां आसती गिळली केली. सकाळी रडटाले, आतां हांसते आसे विशय कितें? तुका हांसोवंक कशें सकत मेळ्ळी? तुज्या भुरग्यांची तूं खंत नागी. कश्टांनी तुवें तो गूड बांदलाय, कश्टांनी तांत्यो घालाय आनी बरें सांबाळले तुवें. प्रत्येक तांत्यो फुटयले, तशेंच पिलां जाली. आज दुस्मान येवन खावन गेलो न्हय गी. तुका खंत भोगाना गी. ताकाच हे सुकणें म्हणा लागले गी, म्हाका खंत भोगता. जाल्यार ही अनेक विशय चिंतले, जेन्ना भोंवता आसतना चिंतले गी, म्हज्या मोतीन तशें आयले गी. कित्याक प्रत्येक पिलाकच या दिवडान या स्नेकान पिलाकच खेळा न्हय गी, म्हाका खावना न्हय गी. पळय परतूर म्हणटा, स्नेकान दिवडान पिलाकच खेळले न्हय गी. इवन गुडान बसता वेळा म्हाका आनी पिला खेळ्ळा तर कांयच नातलें न्हय गी. आज हांव जिवंत आसा न्हय गी, म्हाका आणकी तांत्यो घालयत मागीर पिला फुटयत. म्हज्या मगाचे न्हू, त्या खातीर आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा. म्हज्या ही एक काणी जावं फुरो आनी ते अर्थ आसा. म्हज्या मगाचे न्हू, आमच्या कुडीकत कितेंय जालां जावं फुरो, आमच्या आत्म्याक कितेंय जावंक नजो. म्हज्या मगाचे न्हू, त्या खातीर जॉन चॅप्टर 14:27 निमाणे उतार आमकां अशें म्हणटा की तुमी खंत करची सोडा, तुमी खंत करची सोडा. प्रत्येक सुकणें पळया, थंयच रडोन बसूना, थंयच करकोन बसूना, थंयच पश्चाताप करते बसूना. अयो म्हजी सुकणी पिला, म्हजी पिला, म्हजी पिला. गेले थोडे वेळ रडले, ते गेले उबले उबले उबोवन उबोवन उबोवन. त्या सुद्दां मायंड शांत जाली, परतून आयले आनी हांसूंक सुरू केलें तेणें. वा, हांव जिवंत आसा न्हय गी, हांव घट्ट आसा न्हय गी, हांवें कितें रडाचें? ओन्ली म्हजी पिलां मात्र केलात न्हय गी, हांवें कितें रडोवंक जाय? म्हज्या मोगाचें न्हू, ताच्या काळजान सुकण्याचें धैर्य तेणें परतून उपसोवन घेतलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, उतार आमकां अशें म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14:27 म्हणटा की तुमी खंत करची सोडा आनी तुमी भिवचे नाका. दोन उतार आज देव आमकां सकाळच्या वेळार दिता आसा. तुमी खंत करची सोडा, तुमी भिवचे नाका, तुमी भिवचे नाका. आज भिवन कांगाल जावन खरग तेरवचे नाका. कित्याक तुजो आत्मो तुजो आनी म्हजो आत्मो आयचे इम्पॉर्टंट आमी सांबाळीचे. जावं फुरो 5 जाण जाग्याक कोणें कोर्टान केस केला, व्हडना नो प्रॉब्लम, सोड सोडा. म्हजो आत्मो आज वाचला न्हय गी. म्हजे कुडीचे विश्व्याक जावं फुरो आज कॅन्सर येयला, जावं फुरो म्हज्या मगो ट्युमर जाला, जावं फुरो शुगर जाला आनी कितें जाला, जावं फुरो आमच्या कुडीक पिड्यान हात लायला. म्हज्या आनी तुज्या आत्म्याक देंवसरां हात लावंक नसो. इम्पॉर्टंट जावन आसा आत्मो. बागेवून सान फ्रांसीस सावेरान आयकल्ले उतार हे जावन आसा. पळया मार्क चॅप्टर 8:36 एक कडी वाचा. मार्का प्रमाणे शुभ वार्ता 28:8-30 अशें म्हणटा की इग्नेशियस ऑफ लोयलो ताणें म्हणले उतार बागेवन फ्रांसीस सावेरा आयको एकडी. मनशान आपलो जीव होगडावन, मनशान आपलो जीव होगडोवन, सगळो संसार मनशान आपलो जीव होगडोवन सगळो संसार जोडलोच म्हण चिंतया. हातू तर ताका कितें फायदो? कितें फायदो? आज आमचो आत्मा होगडोवन सगळो संसार जोडून घेवन कितें फायदो आसा? आज म्हज्या मोगाचें न्हू, आमच्या आत्म्याक पिडा लागोंक नजो. कुडीक पिडा लागला ताका वैज आसा, बरेंपण लाभता. कुडीक पिडा लागता आसतना आमी ट्रिटमेंट करीत आनी बरें जावेत. आत्म्याक पिडा लागल्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू भारी कश्ट मारता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज देंवसरान जावं फुरो तुज्या कुडीक पिडा हाडून घाला. त्या खातीर जोब म्हणटा न्ही की पिडा आयला म्हज्या कुडीक देवान दिल्ले देवान व्हेला. जाल्यार हांव म्हज्या बळवंत देवाच्या सांगाता एक जावन रावता. कितली पिडा येवं दी म्हज्या मोगाचें न्हू. सगळ्या लोकांनी केंडले जावं फुरो जोबाक. जोब हाडलो गी, जोब दंड हाडलो गी ना. म्हज्या देवा त्या हांव एक जावन रावता. देवान दिला ते देवान व्हेला. परतून आमकां देवाचे उतार म्हणटा की 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 की त्या देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्ती करता आसा. देवाचो आत्मो संसाराच्या आत्म्याच्या बरी न्हय वो. देवाचो आत्मो तुका शिकयता आनी गायड करता आनी लीड करता. त्या खातीर तूं देवाचें मंदीर,
त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज कितें सोलवण येना ती करगोन बसचें नाका, कितें कश्ट येयलें ती चिंतून बसचें नाका. तुज्या भितर बळवंतू देवाचो आत्मो आसा, बळवंतू देवाचो आत्मो आसा. तो तुका लीड करता, तो गायड करता, तो तुका शिकयता तुवें कितें करचें, खंय वचचें, तो तुका देवाचो आत्मो शिकयता. त्या खातीर आत्मो आमचो पातकान घालचो नाका, आत्मो आमचो पातकान घालचो नाका. इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हज्या मोगाचे न्हू आज इम्पॉर्टंट एक केंद्रीत पॉयंट जावन आसा तुजो आनी म्हजो आत्मो, तुजो आनी म्हजो आत्मो म्हज्या मोगाचे न्हू एक मोलादीक आत्मो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां देवाचे उतार आमकां म्हणटा की 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 17 एकडे वाचच्या. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 17 एकडे वाचच्या आमी. पूण कोण सोम्याक एकवटता, पूण कोण सोम्याक एकवटता, तो ताचे संगी एक पूण आत्मो कोण जाता. सोम्याक एकवटता, तो ताचे संगी पूण एक कोण आत्मो सोम्याक जाता. एकवटता, तो ताचे संगी एक आत्मो तो जाता. ताचे संगी एक आत्मो जाता, ताचे संगी आत्मो जाता. वर्स 19 आमी थंयच वाचच्या. थंयच वर्स 19 आमी इकडे वाचया. तुमच्यो कुडी तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची पवित्र आत्म्याची मंदिरा, तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा. तू एक सिंपल मनीस नाही, देवाच्या आत्म्यात जिवसो मनीस, देवाच्या आत्म्यान भरून असतो मनीस. जे कितें हाता घालता ते काम पोता पावता. ओनली बिजनेस, ओनली ग्रेस काय नाही. म्हज्या मोगाचे आज आमी हाता घालची हर एक कामां बरी जायची जरा देवाच्या आत्म्यात आमी होंदवून जिवंक जाय. म्हज्या मोगाचे आमी पश्चाताप करून एकडे फाटी येवंक जाय. त्याच पातकाच्या उंबरार आमी नाका जियोवचे. तेच वर्साची दुस्मान काय, तोच मनोभेद, तोच थंड, तोच विंगडपण, तेच बेबदेपण, तेच निश्कळपण. म्हज्या मोगाचे तेच खबरो झगडे तुजो आत्मो म्हजो आनी तुजो आत्मो त्या आत्म्याक खाण पवित्रपण मागणे. म्हज्या मोगाचे त्या आत्म्याक खाण येवकरेस्त. म्हज्या मोगाचे आज म्हजो आनी तुजो आत्मो सांबाळूंक जाय. परतून वाचचे आमी 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 19 एकडे वाचचे आमी. तुमच्यो कुडी तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा पवित्र म्हण आत्म्याची मंदिरा म्हण तुम्ही नेणात तुम्ही घे. नेणात घी. तोच आत्मो तोच आत्मो, तुमचे थंय वस्ती तोच करता नाही. आत्मो, तुमचे थंय वस्ती तोच करता नाही. आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता म्हजे नाही. आनी तुमचे थंय वस्ती करता करता, नाही. वस्ती करता. तोच आत्मो बळवंत देवाचो आत्मो, सर्वंतर जेजू क्रिस्ताचो आत्मो, पवित्र आत्मो तुजे भितर आनी म्हजे भितर वस्ती करता आसा. देवाचो आत्मो तुका सांपडोवंक दिवचो ना. देवाचो आत्मो तुका आज सकयल पडोवंक दिवचो ना. देवाचो आत्मो जेजूच्या मोगाच्या दैवी शक्तीन तुका भरतलो. जेजू लागीं तुका वन दवरतलो. तुका मागणे करून करपा मेळटले. त्या खातीर आज खासगी मागणे सुरू करा. खासगी मागणे म्हळ्यार 15 मिनटां शांत बस. त्या रुमान जावं दी खंय जावं दी 15 देवाचो ताळो आयक. देवाचो ताळो आयक. देवाचो ताळो आयक. देवाचो ताळो तुजे कडेन उलयता आनी म्हणटा नाका दुस्मान काय. जोसेफ नाका दुस्मान काय. कित्याक सगळो संवसार तूं जोडताय, आत्मा उगडायता कितें फायदो आसा. सगळो बायबल तूं वाचते, सगळो बायबल तूं वाचते, तातूंत एकूच एक उतार पाळिना जाल्ल्या वयसल्यार कितें फायदो आसा. सगळो बायबल बायट आसा तुका. 122 वर्ड ऑफ गॉड तुका उडा आसा. सर आज आत्मो पातकांत आसा जाल्यार कितें फायदो आसा. दिसा 15 बरे डिवायन मस्ती करते तर अजून त्याच पातकाच्या फुडें चलते कितें फायदो आसा. म्हज्या मोगाचे देवाचो आत्मो आज आमकां सर्गीची वाट दाखोवन दी. पवित्रपणाची भाग्यवानपणाची वाट देवाचो पवित्र आत्मो आमकां दाखोवन दी. आज देवाच्या आत्म्याचो ताळो हांवें आनी तुमी जाणेतल्यान आयकूंक जाय. पळया राती भितर एक संतोष काय, समाधान, खुशालकाय, कितेंय तुमचे थंय सोन गेल्लो अनुभव तुमकां भोगतलो. कितेंय एक सोन गेल्लो अनुभव तुमकां भोगतलो. एक बेसांवां, एक कृपा तुमच्या भितर तो पवित्र आत्मो आज देवेश करीतलो. आमेन. मोगाळ बापा हो सकाळीचो वेळ आमकां आशिर्वाद असो कर बापा. बापा सगळी सोसून व्हर. खुर्साते आमची नदर लावन ह्या खुर्साचो पाटलाव करूंक आमकां आदार बळ करपा लाभय. ह्या भाग्यवान खुर्साचे दिश्ट घाल
ह्या बघ्यान कुर्साचे नदर लावन प्रत्येक त्या कुर्साचो पाटलाव दवर जावन आमकां आदार दी, बळ दी. सम्या जेजू, आज आमी समर्पित आमचे जिवीत सगळे तुका कळीत आसा, सगळे तुका कळीत आसा. तुज्या आत्म्यान म्हाका भर, तुज्या देण्यान म्हाका भर, तुज्या फळान म्हाका भर, दैवीक शक्तीन म्हाका भर म्हणून तुज्या लेंपारातून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो, आज दनपराची विशेष आराधन जावन आसा. फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वर्स 19. जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आसल्या दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव, परतून म्हणटा म्हजो देव सर तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. सर तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. आमची सगळी गरजो ह्या एक हप्तो आमी मागया आमच्या सर गरजा खातीर. प्रत्येक आमची गरजो, कुडीची जायती गरजो आसा, आत्मीक गरजोय जायती आसा. पवित्रपण, भाग्यवानपण म्हज्या मोगाचेनो आमी मागया आयच्या दिसा विशेष रितीन आमच्या गरजेक पावतलो. सोमी आमच्या सांगात आसा. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेनो आमी युरोप पिलग्रिमेज आसा केल्लें आसा. ह्या नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट्स करियेत 9082662636. तुमकां चड माहिती ह्या नंबरार मेळटली. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. दनपरां 2:45 परतून आमी युट्यूबार ऑनलायन मेळया. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो भाव दुबय येवन 7-8 वर्सां जाल्यारी ताका गांवाक वचोंक जायनासलें. ताका क्रेडीट कार्ड प्रॉब्लेम तशेंच ट्रॅव्हल बॅन आशिल्लें. त्या कारणा खातीर ताका गांवाक वचोंक जायनासलें. तो हांगाच आशिल्लो. तेन्ना म्हजी घरचीं सगळं टेन्शन करनासलीं. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें ती देवाची उतरां हांव आनी म्हजी कुटुंबदारां सदांच उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच 3-4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान आमी सर्व कुटुंबदारां ताचे खातीर मागोन आसल्यांव. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आनी देवाचे सक्तीन तो आतां ताचे ट्रॅव्हल बॅन काडन तो गांवाक वचून 2 म्हयने रावून तो आतां पाटी पावला. त्या कारणा खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 28. सर्वेस्परा तुंचो म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण कोडयाळतावन आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या आवयक 3-4 हप्त्यातावन कठीण कोंकली आशिल्ली. ती कोंकली उणें जावंक आयकनासली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां साम चॅप्टर 6 वर्स 4, साम चॅप्टर 30 वर्स 2, जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्यांव. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच व्हडा भावार्थान तिचे खातीर आमी नासल्यांव. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात तिका संपूर्णपणे फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावजीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावजी वयर एक सिल्ली कोर्ट केस आसली आनी त्या वरवीं तो डिप्रेशनाक गेल्लो आनी तशेंच ताचें कामी गेल्लें. त्या वरवीं तो मस्तो टेन्शनार आशिल्लो. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14, झेफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17, जेरेमाया चॅप्टर 32 वर्स 27. आमी सदांच व्हडा भावार्थान ताचे खातीर उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच 3-4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी ताचे खातीर मागोन आसल्यांव. आनी परच्या दिसा ब्रदर प्रकाशान अनाउन्स केलें की एक्झोडस 14 वर्स 14, देव तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा म्हणून सांगून कोर्ट केस आशिल्ल्यांची कोर्ट केस तावन सुटका मेळटा म्हणून सांगलें. आनी त्या वेळार आमी क्लेम करून मागलें. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हज्या भावजीची केस फ्री जाल्या. त्या कारणा खातीर धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बहिणीची एक मोलादीक वस्त भायर पडली. कितले सोदल्यारय ताका मेळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां आमी सर्वां संगता मेळून उसार नाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात 2-3 दिसांनी ताका ताची वस्त मेळ्ळ्या. देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 5 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्काराक शीत दी.